बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तान कार्मेलीत याजक जावन मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज मोरयेसो पाप खत नासता गर्भी संभव ही परब हो दाबाजो आज आम्ही संभ्रमतो. आयसो वांजेल ऐकून या फेस्ताचो महत्व आणि देवाच्या उतराचो संदेश समजूंक प्रयत्न करूया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 1 वळी 20 आणि 6 30 आणि 8 पर्यंत. सोव्या महिन्यात देवान गब्रियल दूताक गलिलेयाच्या नजरेत नावाच्या एका शहरांतले एक औंकवारीसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले. ते औंकवारीचे नाव मोरी. देवदूतो भितर सरन तिचे लागीं म्हणालो, नमान देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पोर तुझे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली आणि हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तो वळू देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे घडचें कशें? हांव आजुनी औंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोच्या भुरग्याक भाग्यवंतो देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पोराची साकर्न. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तितल्यार देवदूत तिचे सरशिलो गेलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भाऊनो आनी भयणीनो, आज आमी मोरयेचो पाप खत नासता गर्भी संभव, इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ द ब्लेस्ड वर्जिन मेरी हाचो दाबाजो सोलेमनिटी आमी संभ्रमता. आतां हे फेस्त कितें वा कसलें फेस्त म्हणून विचारलें जाल्यार सर्ताव आयकूंक मेळची जाप मोरयेचो वा मोरयेन जेजूक गर्भी संभवलें फेस्त म्हणटात. आनी ताका पूरक जावन ह्या फेस्ताचो वांजेली आसा. मोरयेन जेजूक आपणाच्या गर्भांत
घेतिल्लें फेस्त म्हूण वा गर्भ संभोवलेलें फेस्त म्हूण. पूण मुगेल भाऊ न्हू निबडीनो, आज आमी संभ्रमचो मिस्तेर तो न्ही, बदलाक जेजूक आपणाच्या गर्भांत संभोवंक मोरयेन पाप कत नासता अन्नाचे उदारी गर्भ संभोवंक आसलो तें फेस्त. म्हणजे देवान आपणाच्या पुताक एक आवय जावच्याक मोरी एलिझाबेथीच्या गर्भांत गर्भ संभोवत आसतना तिका मूळ पातकांतले राखले. आणि हे सत पापा पियुस नव्यान 1854 इसवेच्या डिसेंबर 8 तारीखेर इन एफेबिलिस देयुस म्हणजे ताणे एक अधिकृत पत्र बरयल्लें, पेपल डॉक्युमेंट म्हणटात, पापाचे अधिकृत पत्र, ताचें नांव जावन आसा इनएफिबिलियस देयुस. आणि त्या पत्रांत ताणें परगटलें की मनशा कुळाक सोडयल्ल्या जेजू क्रिस्ताच्या पुण्या फळा वरवीं आनी सर्व सक्तिवंतू देवान फावो केल्ल्या कृपे आनी विंचोवणे वरवीं भाग्यवंत अंकार मोरी आपल्या गर्भे संभोवाच्या पयल्या घडयेतावनूच सैंबीक पातकाच्या कथावीन आसले देवान उगडापे केल्लें सत सर्व भावार्थ्यांनी अचल तीर भावार्थान पातयेवंक आमी तें मानताव, परगडताव आनी विवरताव म्हणून सांगलें. सिंपल तकली उण करीचें म्हणना. एक मोरी अन्नाचे उदरी म्हणजे तिच्या आवयचे उदरी गर्भ संभोवत आसतना देवान तिका मूळ पातकांतले राखले. आमी हर एकलो जल्मत आसतना मूळ पातकाच्या कथा वरवीं जल्मताव. आदावान येवेन देवा विरोध वचोन आदारलेले पातक. पूण देवान मोरयेक त्या पातका वरवीं राखले. कारण कित्या तिका ताणें आपणाच्या पुताची आवय जावन विंचलेली देखून. आता ह्या विशयांत पवित्र पुस्तकान खंय बरोवन ना, पूण पवित्र सभा अधिकृत रितीन हे एक सत म्हूण परगडटा. आनी तें सत कोणें परगट केल्लें? पापा पियुस नव्यान केदाळा 1854 डिसेंबराच्या 8 तारखेर 1854. आनी कशें ताणें परगटलें? ताणें एक पत्र बरयलें आनी त्या पत्राचें नांव इनएफिबिलियस देयुस. सिंपल. साद्या उतरांनी सांगचें जाल्यार आनी समजोना जाल्यार चिंत्या वाटेर चलोवन वता आसतना एक बांय आसा आनी आमी वचून त्या बांयन पडटा. आतां आमी सकयल पडले उपरांत भोव मारतना एकलो येवन आमकां सोडयता. आमचें साल्वासांव त्या रितीन समजलें जाल्यार मोरयेक त्या फोंडान पडच्या पयलींच देवान राखलें. सिंपल रितीन समजोवचें जाल्यार आसो. आतां आमी म्हळें 1854 इसवेंत पापान मोरी कत नासता गर्भ संभोवली म्हूण परगटलें. तर ताच्या पयलें ह्या विशीं कांय पातयेणी नातिल्ली गी लोकांतय आसली.
पवित्र सभेच्या सुरवेत तावनूनसो मोरी पाप कत नासता गर्भी संभवले सत क्रिस्तांव फातयेताले. आणि पाप साहेबान अशें हे सत परगट करीचे जाल्यार लोकांतय आसली पातयेनींच आधार. 1889 या इस्वेंत एक लोरेट्टोची लदीन म्हूण आसली. आतां कशें मोरयेची लदीन आसा आमकां, तशेंच लोरेट्टोची लदीन म्हूण आसली. आनी त्या लदिनेंत एक असो उलो आसलो. कसलो उलो? पाप कत नासता गर्भी संभोवले राणये आमा पासोत विनती कर. पळया लोकांतय आसली पातयेणी. इनेफेबिलियूस देयूस हे पत्र परगटलेल्या 4 वर्सां उपरांत 1850 इस्वेंत लुर्दांत मोरी सा बेर्नेदेत सुबिरोक दिश्टीक पडले. आणि त्या वेळार दिश्टीक पडलेल्या वेळार मोरी म्हणटा पाप कत नासता गर्भी संभोव म्हणून. मोरी तिका कशें इंट्रोड्यूस करता, तिचें नांव कितें म्हूण सांगता? पाप कत नासता गर्भी संभोव. म्हणजे जे कितें पाप साहेबान परगटलेलें ताका मोरी आपणाचे सहमता, आपणाचे ओप्पिगे दिता म्हूण आमी समजूं येता. हो न्हू भयणीनो, ह्या फेस्तांत आमी कितें शिकचें? पळया, आयच्या पयल्या वाचपांत आदाम आनी एवेन देवा विरोध पातक आदारलें आनी पाताक आदारलेंच तांकां लज दिसली आनी ती लिपोवन रावली. पूण देव तांची पाट सोडिना. तो येता तांकां सोदून आनी म्हणटा आदाम तूं खंय आसाय? आदाम सदांच त्या जाग्यार नातलो, कितें तो लिपोवन रावल्लो. आनी देव म्हणटा तूं खंय आसाय? पळया, आदाम आनी एवेन पातक आदारलें जाल्यार देव तांकां सोदून आयलो आनी पयलें तांचे थंय आसलें तें स्वतंत्र, तांचे थंय आसली ती कृपा परत्यान दिवंक तो आशेलो. तो जावन आसा देवाचो मोग. पूण आदाम आनी एवेन कितें केलें? तें आपोणें स्विकार केलें ना. भावन आनी भयणीनो, आज हें फेस्त आमी संभ्रमत आसतना कशें मोरयेन संपूर्ण रितीन आपणाकच देवाक समर्पिलें आनी तिचे थंय ताणें ओतलेल्या कृपे मोरिफात ती सदांच कथावेन आनी नितळ आनी निर्मळ रावली. तशेंच आमी पातक साणोवंकू, देवाक वळखोवंकू, ताच्या उतरा प्रमाणे जिवोवंकू आमकां मेळचें तें आपोवणें स्विकार करन मोरये भाशेन नितळ आनी निर्मळ जिणी जिवोवंकू आमकां आपोवणें आसा. अशें करचें तें तीच मोरी म्हाका आनी तुका गरज आसची कृपा आपल्या पुतालागची मागून धाडू. भवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन सर्वेस्पराक एक नवें गीत गावंकू आपोवणें दिता. कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्य खंडीत जावन पातकाच्या कोणांत आसल्या मनशा कुळाक आपणाच्या पुताक सोडवंदार जावन धाडन वयर काडचें तसलें एक काम, एक मिसांव ताणें केलां. आनी ह्या मिसांवा खातीर मोरयेक ताणें विंचलें आनी तिका कथावीन सांबाळलें. मनशा चरित्रांतलें व्हडलें काम म्हळ्यार
मनशाक पातकांतलें सोडयल्लें. असल्या मोगाळ देवाक स्तुती गावनो ही कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. ताच्या उजव्या हातांत आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपलें नितिवंतपण ताणें उगडलां. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या दृढ मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो ताणें उगडास काडला. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर निवासियानो, सर्वेस्पराक जैत ताळो काडा, उल्हासान गितां गावन ताका वाकणा. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्र कार्ये. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवनी भणिनो, इदळुचू कोंकणी, कन्नड आनी इंग्लीश भाशेंत आमी येवच्या वर्साची बायबल डायरी पब्लिश केल्या. कोंकणी डायरी पयलें आयिल्ली, ताचे उपरांत इंग्लीश आयली, आतां कन्नड डायरी आयल्या. हातून येवच्या वर्साच्या हर एका दिसाची वाचपां आसात, किर्तन आसात, नियाळ आसा, त्या त्या दिसाच्या सांताची जिणी आसा. मात्र न्ही त्या दिसा कितें विशेशता आसा तो दीस आमच्या सरकारान खंयच्या खातीर नमियारला, वातिकनान वा पवित्र सभेन कसलो विशेष आचरण त्या दिसा मांडून हाडला. मात्र न्ही हें वर्स जुबलेवाचें जावन आसता खंयच्या दिसा खंयचो जुबलेव आसा हो सक्कड विवर ह्या डायरीर आसा. तितलें मात्र न्ही, डायरी उक्ती करतना सुरवेची 20 पानां तातूंत नोवेनां आनी हेर सक्कड मागणी आटापता. अपुर्बायची डायरी तुमकां तुमच्या मागण्या वेळार, कुटुंबाच्या मागण्या वेळार वापरूंक जाता. मात्र न्ही मिसाक वेता आसतना बरी तयारी करूंक, वाचपां प्रॅक्टीस करूंक, किर्तनां प्रॅक्टीस करूंक, मात्र न्ही तुमचें दिसपडतें मागणें म्हणून की ही डायरी एक हँडी म्हूण सांगयत, म्हळ्यार बारीच गरजेक पडची डायरी. जे कोणी पेज स्पॉन्सर केल्ली आसा तांकां आमी येदोळूच धाडल्या. थोड्यांची आतां वाटेर आसा, ह्या हप्त्यान खंडीत जावन तुमकां सगळ्यांक मेळटा. आनी जे कोणाक डायरी जाय तुमी म्हाका वॉट्सअप करियेत. तुमचो एड्रेस, तुमकां खंयच्या भाशेची डायरी जाय, कितल्यो डायरी जाय म्हूण तुमी सांगलें जाल्यार आमी रेजिस्टर्ड पोस्टा मुखांतर तुमच्या घरा ती धाडून दिता आनी तुमकां ती कांयच तोंदरे नासतना मेळटा. एका डायरीचें मोल आसा 200 रुपये आनी पोस्टाक 25 रुपये पडटात. अशें एक डायरी पोस्टार जाय जाल्यार तुमी 225 बांदल्यार जालें. सुमार 700च्या चडीत पानां ह्या बायबल डायरीर आसात. खंडी जावन तुमकां गरजेक पडचीच. मात्र न्ही ह्या दिसांनी तुमच्या घरांनी प्रोग्राम आसात, काजरां, जुबलेव, व्हडदो आनी हेर जायतीं कार्यक्रम आसात. मात्र न्ही आतां क्रिस्मस आयले म्हणटना क्रिस्मसा वेळार खाणीक दिवची आसता, इनाम दिवचें आसता, कुसवार वांडचो आसता. आनी कुसवाराच्या दालयेंत ही एक डायरी घाली जाल्यार कुसवार खावन मूग दोतलो, पूण डायरी खंडीत जावन 365 days उपकाराक पडटली. आनी हर एका दिसा डायरी वापरतना तुमचे पासत ती मागतली. मात्र न्ही जर देवदीन जाल्ल्याचो उडास काडून मीस पेटयत आसतना थोडे फावटी आमी कोंतां दिता, बेंतिन्यो दिता, ताच्या बदलाक ही डायरी दिवं येता. आनी ह्या डायरेर तुमचें नांव, एड्रेस आनी फोटो अशें स्टिकर पोस्ट करूंक जाता. त्या मुखांतर सरिल्ल्याचो उडास काडूनय जावं म्हयन्याच्या मिसाक वा वर्साच्या उगडासाक ही डायरी वापरयेत. ह्या सगळ्या खातीर तुमी आमकां संपर्क करियेत. डायरी पोस्टार हाडूंक वा इतर खंयच्याय डायरेक लागती विशय खातीर म्हजे नंबर आसा
9481263229 9481263229. आणि आता आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर एडविन मुशी कर्मिलेत, फादर रेनातोसू, सिस्टर लुवी हे दोघे कर्मिलेत, सिस्टर एल्फ्रीडा विल्मा डिसोजा चॅरिटी मेळाची, जोशुआ अल्मेडा बेंगळूर तावन, किरण डिसोजा कुवेट तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागताव. फ्रांसवा मिनेझस आणि क्रिस्टिना विजय मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदेन फ्रांसिस पिरेरा पॅरिस तावन आणि देवदेन माउरिस कुटिन्नो पडील मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. तुमकां कळीत आसा डिसेंबराच्या 8 तारखेर मोरयेच्या गर्भी संभोवणीचें फेस्त, पूण ह्या वर्सा तो दीस आयतार आयला आनी तो आद्वेंताचो दुसरो आयतार जाल्ल्यान आद्वेंताची लितुर्जी प्रमुख स्थान घेता. त्या देखून ताच्या उपरांतल्या दिसा म्हणजे आयच्या दिसा सोमारा दिसा हे फेस्त आमी आचरण करता. तुमकां समेस्तांक फेस्ताचे शुभाशय. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. उडास दवरा. येवच्या वर्साची बायबल डायरी तिनी भासांनी आयल्या. डायरी खातीर म्हाका तुमी संपर्क करियेत. 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.